आसा तें बरे भशेन जावपाक जाय आनी तूं बरे डॉक्टर आसा किंवा ज्यो गरजो आसा त्यो जावपाक जाय आनी फाल्यां तेजें खऱ्या अर्थान लोकार्पण आसा आयज ह्या मौक्याचेर तुमी कितें सांगूंक सोदता? आमी पळयताले खूब यत्न केल्लो की प्रायमरी हेल्थ सेंटर हें सांग्यार खूब पयलींच्यान आसा आनी तें सिच्युएट जाल्लें एक पोर्तुगीज कालीन एंटीक बिल्डिंगेन भितर आनी त्या वेळाचेर आमी खूब प्रयत्न केले आनी इंटेरियर तातूंत भितर फर्निश केलें आनी आमी नव्यो सुविधा हाडपाचो प्रयत्न केलो. कारण सांगे हो सगळ्यांत व्हडलो तालुका आनी ह्या सांग्याक एटॅच जे लोकसंख्या आसा ती आमच्या नेकुर्लेच्यान किंवा निवणच्यान किंवा आमचे वाडे भाटी ह्या भागांतल्यान सगळे पेशंट येतात. आतां सांगे PSC ही सांगे नगरपालिकेन भितर आसा आनी ह्या नगरपालिकेच्या क्षेत्रान भितर आयज आमी पळयतात की नवी सुविधा निर्माण जाल्ली आसा. त्या पयलींचे एंटीक बिल्डिंगेक लागूनच नवें आमी एक फूल फ्लॅज हॉस्पिटल हांगा तयार केल्लें आसा, प्रायमरी हेल्थ सेंटर, आनी ताजो दर्जो वाडपाक जाय. आनीक त्या दर्ज्याचे दर्जो वाडल्या नंतर तातूंत भितर आमकां थोड्यो सुविधाय बी जाय. कारण हांगा आयलो तो फक्त फर्स्ट एड करपा पुरतो आसपाक जायना. हे सब हेल्थ सेंटरी आनी हेल्थ सेंटरी हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणजे ज्या जाग्याचेर आमच्यो सुविधा एखादे वेळ गायनेक आसल्यार पसून थंय फॅसिलिटीज आसपाक जाय. एखादे ट्रॉमा आसा जर जाय जाल्यार प्राथमीक जे उपचार पद्दती आसा ती हांगा जावपाक जाय. एखादे वेळ आमचे हार्ट रिलेटेड पेशंट्स येतात तांकां डायग्नोसीस एटलिस्ट जावपाक जाय. सिरियस आसा जाल्यार मुखार वचपाचें. हांगा आमकां डायलिसीस सेंटर जावपाक जाय. पेशंट हांगच्यान मडगांव वतात तांकां हांगा लागींच्या लागीं सुविधा निर्माण जावपाक जाय. अशें सगळें हांगा आमचे एखादे वेळ फ्रॅक्चर्स आसा ते निदान करपा खातीर ते डायग्नोसीस करपा खातीर एक्सरे टॅक्निशियन वीथ मशीन जाय. ह्यो सगळ्यो सुविधा आयज आमी हांगा हाडपाचो पळयतात. हांगा आमकां दोळ्याचो विकार आसा जर जाय जाल्यार प्राथमीक जे गोश्टी हांगा डिटेक्ट जावपाक डायग्नोज जावपाक जाय त्या खातीर ऑप्थॉल्मिक डिपार्टमेंट एक आसपाक जाय. हांगा आमचे डेंटल प्राथमिकता आसपाक जाय. डेंटल जर प्रॉब्लम असले आसपाक जाय. सो ह्यो सुविधा निर्माण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न केल्ले आनी तातूंतल्यान आयज आमकां यश येता. आनी हळू हळू ज्या रितीन आमचे जे स्टॅटिस्टिकल डेटा अवेलेबल जाता हांगा कांय लोक हांगा सुविधा ना म्हणून हांगा रिपोर्ट करनासतना मुखार वतले. जेन्ना हांगा ह्यो सगळ्यो सुविधा निर्माण जातल्यो हळू हळू आमकां स्टॅटिस्टिक्सूय मेळपाक लागले. नंबर ऑफ पेशंट्स वाडटले. कारण ज्या वायड एरियेक भितर हे प्राथमीक आरोग्य केंद्र सर्व करता जे संपूर्ण आमच्या सांगे तालुक्याक आनीक म्हाका दिसता की सांगे मतदारसंघाकच न्हय तर ह्या सायडीन कुळें काळें सावर्डे अशा पंचायतींनी बी आसा. म्हणूनच हांगा जरी लागीं आमचे CSC आसा कुडचोरे पूण हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर वील कॅटर टू दी पंचायत फ्रॉम ऑर म्युनिसिपालिटी फ्रॉम सांगे बुगे पंचायत भाटी पंचायत वाडे पंचायत नेतुर्ले पंचायत रिवोणा पंचायत अशा भागांतल्या हें सगळ्यांत जवळचें अशें आमचें आरोग्य केंद्र आसतलें. ह्या आरोग्य केंद्राच्या दर्जाच्या विशयी आमी परत एक फावटी मागणी केल्ली आसा की एक सब हेल्थ म्हणजे हें आसाच. हें हेल्थ सेंटर प्रायमरी हेल्थ सेंटर जालें ताचो दर्जा किंचीत वयर काडून नव्यो सुविधा उपलब्ध करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतल्यो आनी तातूंतल्यान आयज एक बरे प्रमाणाचे बरे सवलतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज निर्माण जाल्लें आसा. भाई तुमी आतां ह्या प्रकल्पाचें सर्वेक्षण केल्लें आसा तुमी पयलें आसा. आमी कालच एक व्हिडिओ पळयला विरोधक केन्नाच उद्घाटन जावचे पयलींच बॉम्ब मारपाक लागले कांयच ना म्हण. हेजेर तुमचें मत कितें? हांव ताजेर कांय करना. कारण खुबश्यो अश्यो वस्तू जातात त्यो जालना ताजेर बोट दवरीत रावतात. आमचे पयलीं फाटलीं कांय आमदारां म्हणजे आमदारांनी अशी हें केल्ल्यो की हें KLE सारकें हॉस्पिटल करतले. आमी एनालायजच करनात की हांगा फाटले डेटा कितें आसा, फुडें आमी कितें अपेक्षीत करपाक शकता, सुविधा कितें जाय. हॉस्पिटल हे ताका एक स्टँडर्ड आसतात. हॉस्पिटल म्हणजे एक डॉक्टर आसले नंतर ताच्या फाटल्यान 3 नर्सी आसपाक जाय. आमी जेन्ना सुविधा निर्माण केल्ली आमचे एक्सरे 6 म्हयन्याक 7 कितले एक्सरे जाल्ले. इज इट फिजिबल की आमी सगळे तरेचे मागणी करतले आनी कांयच ना म्हणटले अशें ना. जसो जसो पेशंटाचो ओग वाडटलो तसो तसो तातूंत भितर अपग्रेड जायत वतलें. म्हणून आमी पळयतात की हांगा लोकांनी विश्वास दवरपाक जाय की हांगा गायनेक पेशंट आयलो जाल्यार डिलिव्हरी जावपाक शकतात. तो विश्वास निर्माण जातलो केन्ना सुविधा जेन्ना बऱ्या प्रमाणान आसतल्यो. वाडटा तशें दर्जो वाडत वतलो.
सो हांव ताजेर लक्षच दिना, कारण विरोधकांचें काम तें आसा की कितें जालें ना ताजेर बडी मारपाचें, आनी विरोधकांचें हें आमकां अपेक्षीतूय आहा की तांचे हल्ले. आतां तुमी जर भेंडवाड्या पुलाचें पळयलें जर जायत जाल्यार त्या लोकांक 2 फावटी हांव रस्त्यार आफोवन हाडून तें घर काडून तातूंतल्यान आयज बरे प्रमाणे आतां तरी आसा तें रस्त्यार कनेक्ट आसून धोकादायक आसलें, तांकां तो धोको टळपा खातीर आमी ते एक वेगळे तरेन त्या घरवाल्याक घर काडपाक लायलें, ताका सुवात निर्माण करून दिली, ताचें घर बांदपाकय आमी ताका मदत करतात, आनी तातूंतल्यान त्या घरा वयल्यान गेले नंतर ह्या आमच्या तारीमळा वयले लोक सुसेगादीन ह्या रस्त्याचेर येतले. हें सगळें दोळ्यांक दिसता आसतना पसून जर तो रस्तो आडोवपाचो प्रयत्न जाला, हें नथींग, म्हणजे म्हाका दिसना की ह्या लोकांचें आमी परत एक फावटी लोकां कडेन वता. प्रत्येक जाण म्हणटा की हांव त्या दिसाक नासलो, आपल्याक खबरूच ना, म्हणजे आमी गांवां कशें करतले. एक संयुक्त रिती आमी परत एक फावटी तांकां एक्सप्लेन करतले की हो मनीस कसो येतलो, खंय वतलो, आनी ताका हांगा कसलेच धोका नासतना ह्या रस्त्याचेर येवपाची मुभा आसतली. पण तें स्पश्टपणान तुमी जर वचून केलें जर जाय जाल्यार एनालिसीस केल्यार कळटा की तारीमळा वयल्यान रस्तो पयलीं कसो आशिल्लो आनी आतां आमी त्या रस्त्याक डायवर्शन कित्याक लागून दिता. एडिशनल लँड एक्वायर आमीच केल्ली आसा. सो ताजेर आमी पळयनात की विरोधक हे वारंवार करीत रावतले, ते चाळयत रावतले, लोकांक पिशे करीत रावतले, पूण लोकांक केन्ना कळटा यू कॅन फूल अ सिंगल पर्सन ऑल द टायम, यू कॅन फूल ऑल द पीपल एट वन टायम, बट यू कॅनॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. ही एक म्हणूच जावन आसा. म्हणून 1-2 फावटी लोक फसतले, पूण परत फसचे ना. परत जे व्हिडिओ काडपा खातीर आसात, जे लोक मुखार येतात ते इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा जर जायत, आपल्या गांवांत भितर आपल्या वाड्या भितर ताणें सुविधा कितें निर्माण केल्या त्यो पळोवपाक जाय. आयज हांव दिमाखान सांगपाक शकता की हांगा हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर जालें, आमी एक हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज म्हणटा ती थंय डेवलप केल्लें आसा. आमी आतां 3 पंचायतीचें आमचें काम चालू आसा. पंचायत गांवांत भितर बिल्डिंगो आमी कितलेशेच ग्रावंड बांदलेले आसात. हांगा ह्या ब्रिजाचें काम कॉमेस करतात, आनी आमच्या पायकदेवा कडेन वचपाच्या मंदिराचें काम चालू दवरलें आसा. इस्टिमेट्स फॉर रविंद्र भवन जाल्लें आसा, जागो एक्वायर जाल्लो आसा. अश्यो एक ना हांव 1000 गोश्टी सांगपाक शकता, न थांबता सांगपाक शकता. हे आमचे एचिवमेंट्स आसात. पूण जे लोक आयज हें जालें ना तें जालें ना, ताणें आपले एचिवमेंट्स म्हणजे हांव पब्लीक लोकांक सांगना, जे लोकल रिप्रेझेंटेटीव रस्त्यार येवन एज्युकेशन करतात, तांच्या स्वताच्या वार्डान भितर तांच्या कारकिर्दीन भितर कितें घडलां हें लोकां मुखार दुसरें इलेक्शन येवचे पयलीं सांगपाक जाय. सर, ऑपोजिशन जे आसा तेणी तुमचेर इतके टार्गेट केला, पूण दीस प्रायमरी हेल्थ सेंटर कॅन बी एन आय ओपनर फॉर द पीपल ऑफ होल सांगें, की जे तरेची फॅसिलिटीज आनी जे तरेचे तडजोड तुमी हांगा दाखयल्या. म्हाका दिसता खंय तरी वेगळे वळणा कडेन आनी मतदारांक कळटलें, लोकांक कळटलें सांगेच्या की कशे तरेन हांगा फॅसिलिटीज अवेलेबल आसात. ह्यो फॅसिलिटीज आमी अति उच्च दर्जाच्यो फॅसिलिटी करतल्यो, पूण म्हजे एक बॅलन्स एप्रोच आसा. खंयच्याय गोश्टी कडेन पळयता आसतना आमकां कितें फाव जाता, आमच्या हक्काचें कितें ना हाचे खातीर आमी झगडी मारपाचीच. आनी त्याच बरोबर लोकां मदीं एक विश्वास निर्माण करपाचो. तुमकां आरोग्याच्या विशयी एक बरी सुविधा हांगा निर्माण जाल्ली आसा. डॉक्टर्स हांगा बरे आसतले आनी हांगा बरे तरेची आरोग्याची सेवा तुमकां मेळटली. पेशंट जशे जशे वाडटात तेन्ना सुविधा वाडत रावतल्यो, कारण आमकां खबर आसा कितले खर्चीक हें आसा. गोंयान भितर डॉक्टरांची कमतरता आसा, तरी आसतना हांगा जाय ते डॉक्टर्स एज रिगार्ड्स टू आमचे हार्टाक लागून आसपी, आमच्या ऑर्थोपॅडिक्साक लागून आसपी आमी स्लोली ह्यो करतलीच. आयज डायलिसीस सेंटर हे आमी हांगा केला. 4 बेडेड डायलिसीस सेंटर आसा. एकाच बरोबर 4 पेशंट आयले दिसाक. एखादे वेळ 10 पेशंट आयल्या पासून आमकां कसलेच प्रकारची प्रॉब्लम आसचो ना. अशें फूल फ्लॅज डायलिसीस सेंटर आमी केल्लें आसा. ही एक अत्यंत गरजेची वस्त आशिल्ली. हांगा आमी परत एक फावटी आमचे म्हणजे एखादी कोणाकय एक्सिडंट जालो, ट्रोमान गेलो जाल्यार हांगा प्राथमीक डायग्नायज करून म्हणजे ताका फ्रॅक्चर आसा ना, फ्रॅक्चर ना हांगा उपाय जातले. फ्रॅक्चर आसा जाल्यार मुखार आमी ताका ऑपरेशना भितर धाडटले. सगळ्यो सुविधा हांगा निर्माण जावपाक शकना. एका वेळी हार्टाचो पेशंट आयलो आनी ती ECG आमी काडली. ECG काडून आमी रोखडेच तातूंत भितर ताका बेंगलोराक आमी आमचे टायअप केल्ले आसा. ECG तांकां वतलो आनी रियल टायमा भितर आमकां एडवायज मेळटलो वेदर ही इज रियली इन थ्रेट, आनी रियली थ्रेट आसा जर जाय जाल्यार ताका ते सजेस्ट करतले की अमूक इंजेक्शन करपाक जाय, अमूक ताका स्टॅबिलायज करपाक जाय. स्टॅबिलायज करून ताका GMCन व्हरपाक जाय किंवा सेकंडरी हॉस्पिटलान व्हरपाक जाय.
हे तांच्या सल्ल्यानुसार जातलें म्हणजे जशें आमचे एखादे वेळ आमचो कन्सल्टंट समोर बसून आमकां एडवायज करता तसो रियल टायमान भितर आमकां एडवायज ती करपाक मेळटलो. भाई आमी एक पळयता आमी की प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी ताजे नंतर प्रश्न तुमचे आसा ते आमी सॉल्व करया. आमचे कारण डॉक्टर आयिल्ले आसा डॉक्टर ममता तुळशी ममता काकोडकर हे आतांच आमचे भितर जॉईन जाल्ले आसा. एकच बाई की हे फावंडेशन स्टोन या प्रकल्पाचो जाला तेजे नंतर संत गतीन जालें. जेन्ना तुमी आमदार जाले मंत्री जाली एका गती मेळ्ळी. कशे पद्दतीन तुमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम आसतलो किंवा हेल्थ मिनिस्टर हे सपोर्ट मेळ्ळो हे उबी करपाक? हांव तुमकां सांगता की हांगा जेन्ना फावंडेशन घालें ताजे नंतर सगळें लॉस जाल्लें. परत एक फावटी तो हेंच तुटलेलो म्हणजे ऑफिस जाता काय ना जाता अशे पद्दतीन तें आशिल्लें. जेन्ना हांव आमदार जालो गेले 4 वर्सां ताचो पाठपुरावो केल्लो आसा. 3 फावटी आमी आदरणीय मंत्र्यां बरोबर भासाभास केल्ली आसा. हांगचो प्रगतीचो आढावो गेल्लो आसा. नित्य नेमान हांव हांगा येतालो आनीक ज्यो गोश्टी एखादे वेळ आमच्या मनाक सारकें जायना की क्वॉलिटी कडेन कॉम्प्रोमायज जाता जाल्यार आमी ह्यो गोश्टी निगराणीक हाडून दिल्ले आसा. कॉन्ट्रॅक्टांक आपयल्ले आसा आनी तांचे मार्फत हे सगळे सुविधा निर्माण करून घेतिल्ले आसात आनी आयज ते पूर्णत्वाक येता. आमी म्हणटाले की बिल्डींग फक्त इनॉग्रेट करचें न्हय तातूंत भितर सर्वीस सेवा भितर सर्विसे भितर अपग्रेडेशन जावचें त्या खातीर केल्लें आसा. मातशें बसून घेवया.